अध्याय 9. आरोन बली पेटयता. 8व्या दिसा मोइसेन आरोनाक, ताच्या पुतांक आनी इस्रायलाच्या मालगड्यांक आपयलें. आनी ताणें आरोनाक सांगलें, पातका बलये खातीर एक पाडको, होम बलये खातीर एक बकरो, दोनी आयब नातलेले घेवन सर्वेश्वरा मुखार हाड. उपरांत इस्रायलितांक सांग, पातका बलये खातीर एक बकटो आनी होम बलये खातीर एक शेळी घेया. ह्यो दोनूय मनजाती एका वर्साच्यो आनी आयब नातलेल्यो जावंक जाय. शांती बलये खातीर एक पाडो आनी एक बकरो घेया. ह्यो मनजाती सर्वेश्वरा मुखार जीवशी मारूंक जाय. सांगातच तेल मिश्रीत अन्न बली भेटोवंक जाय, कित्याक आज सर्वेश्वर तुमकां प्रत्यक्ष जातलो. जें कितें मोइसेन तांकां हाडूंक सांगलें तें तांणी जमते तंबा मुखार हाडलें. लोकांचो सगळो जमो लागीं सरलो आनी सर्वेश्वरा मुखार रावलो. मोइसेन म्हळें, सर्वेश्वराची महिमा तुमकां प्रत्यक्ष जावचे खातीर जें कितें करूंक जाय म्हूण सर्वेश्वरान फरमायलां तें हेंच. उपरांत मोइसेन आरोनाक म्हळें, वेदी लागीं वच आनी तुजी पातका बली आनी तुजी होम बली भेटय, आनी अशें तुजे पसत आनी तुज्या लोकां पसत प्राचिताची रीत चलय. उपरांत सर्वेश्वराच्या आदेशा प्रमाणे लोकांच्यो काणिकोय भेटय आनी तांचे पसत प्राचिताची रीत चलय. आरोन वेदी लागीं गेलो आनी ताणें आपल्याच पातका पसत पाडक्याक जीवशी मारून ताची बली भेटयली. आरोनाच्या पुतांनी रगत ताचे सरशीं हाडलें. ताणें तातूंत आपलें बोट बुडयलें आनी तें वेदीच्या शिंगांचेर घालें. उरलेलें रगत ताणें वेदीच्या मुळांत वतलें. पातका बलयेची सरब, मुतापारी आनी काळजा वयली सरबेरास ताणें वेदीचेर लासली. सर्वेश्वरान मोइसेक फरमायले प्रमाणे हें केलें. मांस आनी चामडें ताणें शिबिरा भायर लासलें. उपरांत आरोनान होम बलयेची मनजात जीवशी मारली. ताच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें आनी ताणें तें वेदीच्या देगांचेर ओतलें. उपरांत तांणी ताका होम बलयेचे मनजातीचे कातरलेले कुडके आनी तिची तकली हाडून दिली आनी तांणी हें सगळें वेदीचेर लासलें. ताणें तिची आंतकिटी आनी पांय धुले आनी ती वेदी वयले होम बलये वयर दवरून लासली. उपरांत ताणें लोकांची बली अर्पिली. ताणें तांचे पातका बलयेचो बकरो घेतलो, तो जीवशी मारलो आनी पयलेचे परीस पातका बली भेटयली. उपरांत ताणें होम बलयेची मनजात मुखार हाडली आनी ती विधी प्रमाणे भेटयली. हें जातच ताणें अन्न बली भेटयली. ताणें एक मूठभर गंवां पीठ घेतलें आनी तें वेदीचेर लासलें. सकाळींची होम बली न्ही आसता ही सडीत बली भेटयली. शेकी ताणें लोकां पसत शांती बली भेटोवचे खातीर पाडो आनी बकरो जीविशी मारले. आरोनाच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें आनी ताणें ते वेदीच्या देगांचेर ओतलें. पाड्याची आनी बकऱ्याची सरब म्हणजे शिमटी आनी किटेक लागून आसलेली सरब, 2 मुतापारी आनी काळजा वयली सरबेरास, हें सगळें हर्द्या वयर दवरून वेदीचेर लासलें. हर्दी आनी उजवो जांगो घेवन आरोनान समर्पणाची रीत चलयली. सर्वेश्वरान मोइसेक फरमायले प्रमाणे हें केलें. उपरांत आरोनान आपले हात लोकांचे कुशीन उबारले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो. अशें पातका बली, होम बली आनी शांती बली भेटोवन जातच तो वेदी तावन सकला देवलो. मोइसे आनी आरोन जमते तंबांत भितर सरले. उपरांत ते सांगाता भायर आयले आनी तांणी लोकांक आशिर्वाद दिलो आनी सर्वेश्वराची महिमा सगळ्या लोकांक प्रत्यक्ष जाली. सर्वेश्वरा मुखार तावन उजो भायर आयलो आनी त्या उच्यान वेदी वयर दवरलेली होम बली आनी सरब लासली. लोकान हें पळोवन उल्हासान बोब मारली आनी सगळीं धरणीर सरपडली.